घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा वरती एक भासोणी देव आमकां जण एकल्याक दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू वो सनमोर असो दीस आमकां जण एकल्यांक आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव आसूं जावं दी. कित्याक ताणें आमकां हर एकल्याक भासयलां कितें ना कितें भासोणी हर एक दिसा आमच्या जिवितांत तो दिवन आसा. उत्तेजनेची उतरां उर्बेची उतरां म्हज्या मोगाचे न्हू जिवी उतरां जीव दिवचे उतार आमच्या काळजांत हर एका दिसा तो ओंपोवन आसा. पळय आमचे जेरोमी चॅप्टर 29 वर्स 13 हे सकाळीच्या वेळ देवाक आमी अर्घ दिता आसतना बापूरबाईची उतार पळया. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ब्रेस्तारा दिसा आमच्या हर एका ब्रेस्तारा 6:30 नवरामशे आराधना आसता. हजारो लोक त्या सुवातेर जमतात. बँड्रा इश्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च. हे भयण म्हणा लागले की ब्रदर हर एका वेळार राती म्हज्या पुताक हांवें सोदचें कित्याक म्हळ्यार तो घरा येवंकूच येना. 9, 10, 11 मागीर म्हजें काळीज धडपडटा हांवें वेचे सोदूंक वेयचें ताका सोदून आखरी थोड्या फावटी मेळटा थोड्या फावटी मेळना. मागीर सकाळीं कशें तरी घरा येवन पावता. फाटल्या दिसांनी ब्रदर तुवें सांगलें एक उतार आमच्या काळजांत रोंबला मात्र न्ही हांव सोदूंक वचना. ब्रदर आज स्वच्छ बंद केला हांवें एक सोदतें आसा म्हज्या जेजूक. ब्रदर एवरी डे तो येवं दी ना येवं दी हांवें कोंत काणूचें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हज्या पुताचें काळीज तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हज्या पुताचें काळीज तुज्या काळजा सारकें. ब्रदर ह्या फाटल्या दिसांत येदोळ पर्यंत म्हज्या जिवितांत 85 तेर्स हांवें केला. हालेलुया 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 हालेलुया. एक दोन न्ही 85 तेर्स ते केदाळा केलोय कशें केलो की हांव नेणा जाल्यार 85 एकच उतार तिचे. सोम्या जेजू बळांनी कालत्या काळज कर काळीज घर काळीज म्हज्या पुताचें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुसऱ्या तेर्सां जेजू बळांनी कालत्या काळज कर काळीज सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्याची काळजां तुज्या काळजा सारकें. 85 तेर्स. आतां ती म्हणटा की वेळार म्हजो पूत घरा येता. पयल्याचें बरी ना म्हाका ताची सगळी गणितां कळ्ळां. पयलें कळून आसता सगळें कळ्ळां बट म्हजो पूत वेळार घरा येता. मात्र कितें जालां पाटी हांव त्या विचारूंक वचना. कितें जावन आसा तेंय विचारना.
एकच म्हजो पूत एक्झॅक्टली 8 वरां आमोरेक घरा हजर जाता. 8 तावन आमची 8:30 वरां आमोरी जाता. अर्देस वर आमी करता ब्रदर, कित्याक म्हज्या पुताक चड जायना. अर्देस वर करता जाल्यार ताच्या मागीर म्हजो पूत घरांत आसता. फ्रेंड्सांनी कॉल करूं दी, कोणेय कॉल करूं दी, म्हजो पूत घरांतून भायर वचना. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घा तुका जेजू. अर्घा तुका ह्या जेजू. सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिता आसतना एक एक भासोवणी आज पळय उतार म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 13 तुमी म्हाका सोदतना हांव तुका मेळटलो. कित्याक म्हणल्यार कितली टेस्टमनी आसा म्हज्या मोगचेर दिता जाल्यार सगळी टेस्टमनी दिल्यार हांगा वेळ पावचो ना. देवाची उतरां बदलावण आसा. देवाची उतरां जिबीत बदलाता. ते मानून घेवंक जाय, पातयोंक जाय, सत मानूंक जाय, सत मानूंक जाय. त्या उतरां सकत आसा. ह्या भयणीक रडोन म्हळ्यार दुकानी 1-2 तेच न्ही 500 रोजरी जेजू म्हळें आनी काल तेका 500 रोजरी कंटिन्यू म्हणलें. ती कशी म्हाका दिसता रातची निदानांतली जावं फॉर आपल्या पुताच्या त्या मोगाक लागून सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक तिणें जेजूच्या हातांत समर्पिलें. एक वर्ड, एक मागणें, त्या खातीर तो तुमकां काकूट दाखोवंक तयार आसा. काकूट दाखोवंक तयार आसा. ताची उतर सत खरें जिवें म्हजें कंप्लिटली भुरगो चेंज. म्हज्या मुखार वेळार घरा येवन आपल्या आवय सुमार 6 वर्सां तर आमोरे वर्सांतलो भुरगो, रोजाराक बसनातलो भुरगो अर्दे वर आतां रोजाराक बसता आनी ताच्या मागीर घरांत तो भायर वचना. हालेलुया, हालेलुया. तुमी चिंतात की देवाक कितें असाध्य म्हणून. आज देवाक सर सांगते साध्य. ताची उतार भासोवणी पळया, परतून पळया. वय तुमच्या सगळ्या काळजां तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. सगळ्या काळजान आज म्हज्या मुखार मागाचें म्हणून मागचें नाका. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीचे म्हणून रिपीट करचें नाका. हांगा टेस्टमनी कितें आयकलां कोणाकय टेस्टमनींत वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें तांकां मेळ्ळें तें हांव रिपीट करता न्ही. सगळ्या काळजान देवाची उतार मानून घेया. सगळ्या काळजान देवाची उतार वाचा. सगळ्या काळजान तो सुमयेनी सडवण धर्म स्वीकार करा. आज बरेपणां आशिर्वादां तुज्या दारा आसतली. त्या खातीर ह्या गायनाद्वारे म्हणया आमी आमचे जिबीत सुमयेच्या हातांत समर्पीत कर. म्हणया तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजो आसरो. जिबीत म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बरवसो म्हणून मागया. आनी म्हणया जीव प्राण म्हजो, तुंच म्हजो आसरो. जिबीत म्हजी तुजे विणे, ना शांती ना बरवसो. परत म्हणया तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो. आमचो जीव प्राण त्या सुमयेच्या हातान समर्पण दिवया. सुमे जिबीत म्हजे, तुज्या विणे, ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो, जेजू तूं मोग जिवो. अमरो जिबीत आसो, अमरो जिवीत आसो. तारण तूं म्हज्या आत्म्या आसो, तारक तूं आत्म्या आसो. कुंवर सोडवणे सो, कुंवर सोडवणे सो. जेजू तूं मोग जिवो, जेजू तूं मोग सगळे म्हणून मागया. त्या जिव्या मोगाक आमी अनुभव करया. ताचे सगळ्यात आमी अनुभव करया. वळा तारक तूं आत्म्या आसो. कुंवर सोडवणे सो, कुंवर सोडवणे सो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. महिमा तुका जेजू. वागणे तुका अर्घ आराधन हो सकाळची वेळ आमी तुका समर्पित करता जेजू. आयज सुदीस आमच्या आशिर्वादाचो बेसम असो जावं दी. धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत जेजू. देण्याच्या आत्म्याक आमचे धाड सुमया जेजू. सुमया जेजू तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुमया जेजू. जेजू तूं मोग जिवो जावन आसाय, अमरो जिवीत असो जावन आसाय जेजू. आराधन तुका होमलाम तुका जेजू. स्तुती तुका वंदन तुका जेजू. तुझ आमचो आसरो जीवदाता जावन आसाय जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचेर हांगाच ती 2 टेस्टिमे बऱ्या रितीन आमी आयकुया. हांव मेबल मँगलोरतान म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव 2019 पोटाच्या कॅन्सराक वळख जावन ऑपरेशन आनी किमो जावन बरी जाल्ली. 2021 म्हाका परतून कॅन्सर फाटीं आयलें. लंग्सांत, पोटांत आनी पेल्वीक रिजनांत तें स्प्रेड जालां म्हूण सांगलें. हांव डेस्परेट जालीं. म्हाका चलूंक, उस्वास काडूंक आनी उलोवंक मस्त कश्ट मारले. त्या दाळा म्हज्या भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें. म्हाका 12 किमो खाणगेचे म्हूण दाक्तरान सांगलें. हर एका किमो वेळार म्हाका ताप, कुलकुलो आनी BP लो जाताली. हांव घरा फाटीं वेतां म्हूण म्हाका भरवोसो आसनातलो. हांव ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलीं. 2 किमो जातेच म्हाका सुडाळ उलोवंक जालें, उस्वास काडूंक जालो आनी चलूंकय जालें. म्हज्या लंग्सांतलें उदक सकट सुकल्लें. प्रेज द लॉर्ड. दुसरें, म्हज्या 12 किमो वेळार म्हजें भुरगें 35 आवर्स लेबर रुमांत आसलें. ताका डिलिव्हरी जावंक कश्ट जाले. म्हाका मस्त टेन्शन जालें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनच आसली आनी रातीक ताणें 3:30 वरार एका हेल्थी चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. प्रेज द लॉर्ड. तिसरें 12 किमोथेरपी वरवीं हांव वीक जावन म्हजे पाटीचें हाड फ्रॅक्चर जाल्लें आनी म्हाका दाक्तरान कंप्लीट बेड रेस्ट करचें म्हूण सांगलें. 6 म्हयने म्हणसर हांवें बेड्डार आसाचें म्हूण सांगलें. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें आनी तें हांव रिपीट करनच आसली. आनी 1.5 म्हयन्या भितर हांव उठून उबी रावली आनी मिसाक वचूंक सुरू केलें. प्रेज द लॉर्ड. इतलीं अजापां केल्या सरीसफराक हांव हर एक घडी अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक बरी भलायकी आनी दराळ आशिर्वादां वचून दी म्हूण मागतां. हें तांचे मिसा हांव साबारांक देवाची काकुळट आनी महिमा देवाच्या उतरां मारिफात फावो करतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव बँगलोरतान उलयतां. देवान म्हजेर केल्ल्या उपकारा खातीर हांव ही टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव एक रेप्युटेड हॉस्पिटलांत कामार आसली, पूण म्हज्या भलायकी निमती हांवें तें काम सोडिचें पडलें. अशें डॉक्टर एडवायस प्रकार हांवें नायट शिफ्ट करी नजो म्हूण सांगलें. म्हज्या प्रोफेशनार नायट शिफ्टनांतलें काम मेळोवंक कश्ट आसलें. सबार दिसांनी सबार कडेन म्हज्या कामा निमती विचारतना म्हाका जाय तसलें काम मेळनातलें. मेळ्ळ्यारी म्हजेर सबार वर्साचें एक्सपिरियन्स कावंट जायनासतना फ्रेशर जावंक सर्वाचें आसलें. हांव डिवायन मर्सी मागणें सदांनीच आयकून आसली आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करन आसली. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आजा भितरान म्हणल्यार बरी खंयच्या कामाच्या सोदनेर हांव आसली गी ताच्याकी उंच मापाचें काम म्हाका देवान फावो केलें. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतून अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश तशेंच डिवायन मर्सीच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. ह्या सकाळीच्या वेळा 5 भासूनी आमी जणिकलीं. 20 सांगाता म्हणून म्हणया. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. Matthew chapter 11 verse 29. म्हजे झू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचेर शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकूट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. Psalm chapter 57 verse 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. वेगना संपसर तुज्या पाकडेच्या सवळेंत हांव आसरो घेता. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. ते जेजूक आमी अर्गां दिवया. हांव कासरगडतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची आनी दुवेची आनी तशेंच म्हाका मेळ्ळ्या सर उपकाराची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयली टेस्टिमनी. म्हज्या पुताक एसिडिटी प्रॉब्लम आयिल्ले वरवीं सुमार 1 म्हयनो सोमा खाणसेंक जायनातलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन गेलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm 73 verse 26, Isaiah 57 verse 18 हे आमी रिपीट करनच आसल्या. आतां तो बरो आसा.
दुसरी टेस्टिमनी, म्हज्या पुतान 2 वर्सां पयले एकल्याक पयशे दिल्ले. ते पयशे पाटी मेळोवंक कितले फावटी विचारल्यारय पयशे ताका पाटी मेळनातले. डिवायन मर्सी एवकरिस्ताच्या आराधना वेळी केदाळे मागिल्ले वरवीं ते पयशे ताका पाटी मेळ्ळे. तिसरी टेस्टिमनी, म्हज्या पुताचे नवेन्स मोबायल पेंटे गेल्ल्या वेळार मिस जावन आसले. त्या वेळार म्हज्या मतीक आयले वर्ड ऑफ गॉड, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 आनी साम 121 हे आमी भक्तीपणान मस्त फावटी रिपीट करनासलो. ताचे परिणाम जावन मोबायल ताका पाटी मेळ्ळे. चवथी टेस्टिमनी, म्हज्या धुवेक स्कॉलरशीप पयशे येवंक नातले. दुसऱ्या भुरग्यांक पयलेच पयशे आयिल्ल्या वरवीं म्हज्या धुवेक पयशे येना म्हूण चिंतले. आराधना वेळार मागिल्ले वरवीं स्कॉलरशीप पयशे 5700 रुपीज ताच्या अकावंटाक आयले. तशेंच म्हज्या घराची थोडी योजना सुफळ जावंक आराधना वेळार मागोन आसली. आतां ती योजना सुफळ जाल्यांत. तशेंच हेर थोड्यो गरज्यो सक्रामेंताच्या आराधना वेळी मागिल्ले वरवीं म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळा. ह्या सर उपकारा खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दिता. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, आय अडोर यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव भयण धरता उलयतां. हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेता आनी म्हजी साक्स दिवंक आशेता. हांवें SSLCन बरे पर्संटेज जडचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव आनी म्हजी कुटुंब सदांच रिपीट करनासलें. अशें म्हजे रिजल्टान बरें डिस्टिंक्शन आयलां. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेता आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची तर अपूर्वायन तुम्ही आता ऐकले म्हज्या मोगाच्यानो. ह्या भयणीची अपूर्वायची गडीत तुम्ही ऐकले. ही भयण आपल्या पुताक सोदून आसली. पळया तिच्या भितर काळजांत एक उजो, तिच्या काळजां अत्रेक पळया. म्हजो पूत वेळार घरा येवंक जाय. म्हजो पूत वायट फ्रेंडशिपा संगत सांपडोवंक नसो. म्हज्या पुतान वायटान सांपडोवंक नसो. तिच्या काळजाचे अत्रेक त्या खातीर परतून पळय हांगा एक उतार म्हणटा. साम चॅप्टर 21 वर्स 2 आमकां म्हणटा की तांच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. तांच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. ह्या भयणीच्या काळजा अत्रेक म्हज्या पुतान आमोरेक येवंक जाय, वेळार येवंक जाय. कोणेंय तिका मागणें दिलें. एक ब्रेस्तार ती मागण्याक आयली. तिका जायते बऱ्या पडूंक लागलें आनी जायती खुशाल जाली ती. त्या दिसांतावन तिणें मागूंक सुरू केली. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, खालत्या काळजाच्या. म्हजे पुताचे काळीज टन जावन आसा, टन जाला. 12, 1, 2 वरां तो घरा येता. 3 वरां एक दीस घराच येवना. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हज्या पुताचे काळीज तुज्याच काळजा सारकें आनी कोणाच्या काळजा सारकें न्ही. इश्टांच्या काळजा सारकें न्ही आनी कोणाच्या काळजा सारकें न्ही. किंग सोलोमनाचे काळीज, सालमावरायाचे काळीज थोड्या स्त्रियांनी टन केले म्हणटा उतार. टन केले जाल्यार आज सोम्या कर म्हज्या पुताचे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. कोणाच्या काळजा सारखे? तुझ्या काळजा सारखे. खंडीत जावन पळय हांगा उतार म्हणटा कितें तुमी उसारतात हांगा वर्ड ऑफ गॉड, बायबल, वर्ड ऑफ गॉड, बायबल ताका साक्षी पळया. साम 21 वर्स 2 ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयल्याय. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. ताच्या वोटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक ना. भयणीन वोटांनी केल्ले मागणे देवान नाकारूंक ना. एका हप्त्या भितर म्हणटा की ती म्हज्या पुताच्या जिवितांत बदलावण पळयली ब्रदर. 500 रोजरी एवरी डे हांवें करूंक सुरू केली. म्हाका कळीत ना हांव कशें करतालें. एवरी डे निदानांतली वरां हांव जागी जावन म्हज्या पुता खातीर मागलें. आनी उतार म्हणटा की ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. परतून म्हणटा
वर्स 3 पळया वर्स 3 उत्तम आशीर्वाद घेऊन उत्तम आशीर्वाद म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा तो देव तुमकां उत्तम आशीर्वाद घेवन मेळोंक येते आसा कितें घेवन मेळोंक येते आसा उत्तम आशीर्वाद उत्तम आशीर्वाद घेवन तो देव तुमकां मेळोंक येते आसा परतून पळया उत्तम आशीर्वाद घेऊन तू तांकां मेळोंक आयलोय आपूट भांगाराचो मुकुट आपूट भांगाराचो प्युअर वर्जिनल भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालोय तांच्या माथ्यार तुवें घालोय कुशालकाय समाधान एक किरीट मुकुट तुमच्या माथ्यार आज तो देव घालतालो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू खावचे नाका फ्री रावा केदारांनी कितले लोकांनी म्हणलां की म्हाका ब्रदर एक वळी देवाची उतर आयकत आसतना म्हाका जीव आयिल्ल्या बरी जाला आनी एक दीस म्हाका चलोवन व्हरूंक एक दीस हांवें सगळ्या वायटाच्या जैत व्हरूंक देवान म्हाका कृपा दिला कोणा कडेन उलयता नॅगेटीव उलयनाका पॉजिटीव उलया म्हज्या मोगाचे न्हू कितले पॉजिटीव उलयतात तितले आमच्या जिवितान बरें जावं आसा म्हजो एक डॉक्टर आसा प्रकाश कराटे म्हणून केन्नाय हांव कितेंय वखदां गेल्यार ताणें म्हणजे प्रकाश टेंशन मत ले लो तुम बहुत लोग को प्रीच करते ना इसके लिए मैं अच्छा दवाई देते ये दवाई तुमको ठीक करेगा और इधर आना जरूर नहीं है हालेलुया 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 हांव केदार तनवेता केदाराय ताणें म्हणून ना की ऐसा है ऐसे ना कुछ भी नहीं मैं ठीक करूँगा तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू ताच्या लागीं आयले हर एकल्या म्हणटा की आज उत्तम आशीर्वाद घेवन हांव तुज्या लागीं आयला उत्तम आशीर्वाद घेवन आनी तुवें भिवचें नाका आमच्या जेजूच्या जिवितांत नॅगेटीव म्हणलें पॉयंट ना हर एक पॉजिटीव त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आयला हांवें मेळ्ळो आजच तूं वैकुंठांत आसतलोय आतांच उठ भायर हर एक पळय पॉजिटिवली जेजून खंयच्याय पिडेस्त सांगू ना की अरे बाप रे तुजी पिडा की हे देवा अशें म्हणू ना जेजून म्हणलें हात ते रेकॉर्ड करा बरो आसा वस लाजर म्हणलें भायर सांगू ना जेजून अयो कूड कुसता ही तुजी ना कितल्या आपूर बाय समार्याच्या स्त्रियेक म्हणटा भिया नाका कितल्या पळय जाग्यावर म्हणटा देव सकेल कितल्या आपूर बाय मोवाळाची उतरां जेजूची कित्याक तो बळ्या आनी घालत्या काळजाचो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज बळ्या आनी घालत्या काळजाची जेजू लागीं म्हणया आमी परतून तेच काय जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिवीत आसो तारण तूं आत्म्याचो म्हणून मागया आमचो हात आमच्या काळजा दवरया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी आराम करता आसतना आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता जेजू आज समर्पित जेजू कितलो आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तरेचो लास्ट स्टेजीर आसात कितलो ऑपरेशन जावन आसा पयशांचे प्रॉब्लम कश्ट आसा काम ना जेजू दुबळीकायन आसा इरान आसा बेजारान आसा कोणाक आज डिलिव्हरीची डेट आसा जेजू कोणी टेस्टाक वता जेजू आज तांचो रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी जेजू राखून व्हर जेजू तुजी कृपा तांची जिवितां बरी कामां फावो कर उदरगती पावय दिसपडतो ग्रास तांकां फावो कर तुज्या रक्तान जणकला नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता म्हणया जेजू तू मोग जिवो सगळे सांगाता मेळोन अमृत जिविताचो तारण तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तूं मोग जिवो जेजू तू मोग जिवो तुजो जीव मोग आमच्या काळजांत रोमो दी जेजू घर बेसरे पयस तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय हे लायनी रश्या हे मागणे आयकतल्या सणकला बाबा तुज्या आत्म्यात धाड सुम्या तुज्या स्पिरिटान भर जेजू तुज्या ध्यानान भर अभिषेक कर आशीर्वादित कर म्हज्या मोगाचेर मोठवे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता ह्याच म्हयन्यात 24, 25, 26 3 दिसाची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा प्रत्येक तरां कुटुंबा खातीर आनी प्रत्येक तरेन माग्या रितीन म्हणजे मग 3 दीस बऱ्या रितीन रेसिडेन्सी रिट्रीट जॉयन जाया आणखी जायते देवाची तुमकां मेळटा आनी वर्ती सकत तुमची जिवितां वाडून येतली शुक्रारा सकाळी 8 वरां सुरू जाले रितीर आयतारा सांजेर 4 वरां मुक्त जाता वेगीच्या वेगी 9702957091 तुमी तुमची नांवां आनी फोन नंबर दाखल करा ताचे भायर आमी तुमकां दुसरो नंबर दितले तातूंत मागीर तुमी रजिस्ट्रेशन करयेत त्या खातीर चुका नासतना बेगीच्या बेगी तुमी लेट वेट करनाकात बेगीच तुमी तुमची नांवां धाडा आनी आमी निरंतर तुमचे तर मागतले परतून म्हज्या मोगाचो आशिर्वादाचो दीस तुमकां जण एकल्यां फावज जावं दी आमेन परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया
I'm from Dubai. I would like to give testimony regarding my Ireland nursing license and my job. I had applied my nursing license in June 2021. For 5 months, there was no response, and I was worried and tensed. My mother told me to send petition to Brother Prakash. I sent it, and he gave me the word of God, Job 42 verses 2. I repeated the word of God, and in 2 months I received my license. Praise God. Secondly, I was trying to get job, and I put petition again, and he gave me the word of God, Psalm 91 verses 15 and Philippians 4 verses 6. And I repeated this word of God, and I received a good job opportunity in Ireland. Thank you, Jesus. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for us every day. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. प्रेस द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका 6 म्हयन्या फाटीं थावन कमरा दूख आसले. हांव डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान स्कॅन करून पळयवका म्हणलें. स्कॅन करून पळयलें, कितेंय प्रॉब्लम ना म्हणलें, आनी 5 दिसाची गुळी दिली, आनी हांवें ते गुळी घेतले जाल्यारय गूण जावंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें. म्हाका देवाचें उत्तर दिलें. ते हांव रिपीट करून आसलो. आतां म्हाका कमराचें दूख सगळी गूण जाला. इतले व्हडले उपकार केल्ले देवाक हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. प्रेस द लॉर्ड हालेलुया. आमेन. हांव मांगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी दोन टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां ताणें म्हाका केल्ल्या सर उपकारांक. हांव सुमार वर्सां हांव पांयांच्या गंठीची दुखीन आसली. मस्त वखदां केल्लीं, कांय उपकाराक पडोंक ना. हांव सदां न्हीद डिवायन मर्सीचें मागणें आयकतालीं आनी देवाचें उतार रिपीट करतेच आसलीं. आतां म्हज्यो दुखी मस्त उण्यो जाल्यात. देवाक जावं अर्गां. दुसरें, हांव फेब्रुवारींत बॉम्बे गेल्लीं. थंय पावुल्ल्या दुसऱ्या दिसाच हांव शीक पडलीं. सकाळीं उठतना चलूंक जायना जालें. तशें म्हाका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. युरीन इन्फेक्शन म्हूण सांगलें, तरी 5 दीस कांय बरेंपण जावंक ना. CT स्कॅन केलें, तातूंत कळ्ळें की भितरल्यान फस्ट जालां, ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करतेच आसलीं. ऑपरेशन जालें. आतां हांव बरी आसां. आमकां देवाची शब्दाची वळख दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. पयले हांव धन्य देवाक अर्गां भेटयतां. म्हजें नांव जुलियाना. हांव म्हजे 4 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा म्हजी भावाची जाग्स. ताका दान दूख आसली, मस्त सफर जाल्लो आनी ताका शुगर आसा आनी हार्ट ऑपरेशन जाला. डॉक्टर लागीं वयताना आमकां मस्त वेन दिसतालें. हांवें ब्रदराक पिटिशन घालें आनी ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार जावन इसाया 40 आनी 8 70 ओळी आनी किर्तन 95 7 ओळी दिल्लें. हांव आनी म्हजी होनी सदां तें रिपीट करते आसलो आनी डॉक्टर लागीं वयचे पयलें आमी तें रिपीट करून गेल्लो. थंय वयताना डॉक्टरान तेजे दांत पळोवन आनी ते बरें ते दांत तेजे रिमूव केले, कांय दूख नासतना. आतां म्हजो भाव बरो आसा. आनी दुसरी साक्ष आसा म्हज्या भावाची. भाड्या घराक एकलो भाड्याचो आसलो. तो भारी जोर मनीस आनी रागिश्ट. तो बऱ्यान घर सोडूंक आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतार दिल्लें. आमी तें सदांच रिपीट करन आसलो. आतां तो बऱ्यान आमचें घर सोडून गेलो. आनी म्हजी तिसरी आनी चवथी साक्षान आसा म्हजी दुवेची. ताका वर्साची एन्युअल लीव जाय आसली. ती आमकां बऱ्यान मेळूंक आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्लें आनी तेजे गव्हर्मेंट कामाचें मेडिकल टेस्ट बऱ्यान जावंक हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार जावन जिवाक 14 ओळी दिल्ले आनी हांव आनी म्हजी धूव आनी म्हजी कुटुंबाची ते सदां रिपीट करते आसलो. ताका एन्युअल लीव बऱ्यान मेळ्ळी आनी तेजे मेडिकल टेस्ट बऱ्यान जालें. म्हज्या जिवितांत येदे व्हडले आजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां भेटयतां आनी आमकां म्हाजे पासत देवाचें उतार दिल्ल्या ब्रदराक आनी तेंच्या टिमाक थँक्स सांगतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू ब्रदर.